इजायास 16वो आविसूर. मोहाबितांची विनंती. ओरोण्या वाटेन आसलोल्या शेला थावन सियोन शाराच्या पर्वतापुर्यान देशाच्या राजाक मेंढरां धाडटात. हालींच गोटेरांतली भायर सरलोल्या भिवकुट्या आनी मात मात उठ्ठोल्या ल्हान सुकण्यां सारक्यो जातल्यो. आर्नोन नदी सरशी मोहाबाच्यो धुवो. बुद्धी आमकां आमचे खातीर निर्णय घे. दनपारच्या वेळार रात जाल्ले पुरी तुजी सावळी विस्तारून दवर. जोळीमोळी धांवडायलेल्यांक लिपूय. पळून येतोल्यांक दाखोवन दिवं नाका. मोहाबातावन धांवडायलोल्यांक तुजे सोरशें रावूं दी. लुटणारा आड तांकां तुजेशीं शेरोणां येवं दी. जबरदस्ती सोंपतली आतां. नाश करतल्यांचो नाश जातलो. पांयां तोळा प्रितूं मोस्तिताले ते वेतोले तेन्ना विस्वाशी मोगान सिंहासण थिरायल्लें उरतलें. ताचेर दाविदाच्या तंबू भितर विस्वाशीपणान बसतलो एकलो म्हूण सुबेदार. एक एकल्याचे होक तो फिकिरीन राखतलो आनी रोखड्या रोखडें नीत करून दितलो. मोहाबाच्या गोरवाची खबर आमी आयकल्या. ताच्या शीम नासलोल्या गोरवाची ताची मिजास, ताचें गोर्व, ताची उर्मोटाय ह्या सोकटाची खबर आमच्या कानार पडल्या. पूण पोलकी ताची बोडाय. मोहाबाचे विलाप. ह्या पासत मोहाबकार लोक मोहाबा खातीर विलाप करतात. सगळीं बराबर तीं विलापतात. कीर आरशेतांतल्या किसमिसांच्या वड्यांचो उगडास काडून सारकींच खोंतीबोरीत जावन तीं पिरंगोतात. कारण एस्बोनाचे मोळे लासून सुकून गेले. तशेंच शिबमासाची दाखवील तिचे उत्तम दाकांचे घोंस राष्ट्रांच्या अधिपतींनी नाश करून उडयले. मागां ती झजेरा पुर्यान पावताली. वरोण्यांत लेगून रिगलोली. तिचे फांटे दर्या पेल्यान विस्तारलोले. देखून शिबमासाचे दाखवेली पासत जशें झजेर रोडटा तशें हांवूय रोडटा. हेसबोन आनी एलियालीस म्हज्या दुखांनी हांव तुमकां शिंपतां. कारण तुज्या फळां विशीं आनी तुज्या दाकांची पिकावळीच्या समयार कानार पडटालो तो गितांचो आवाज सोंपलो. फळां मोळ्यांतलो उबून गेलो. आनंद आनी संतोश दुखां मोळ्यांनी खेळ गितां आनीक नात. खुशालकायेचे उलास थांबले. कोलंब्यांनी आनीक सोरो पिळून काडिनात. उत्सवाचो गणगण सगलो बंद पडलो. ह्या पासत मोहाबा खातीर सगलें आंग म्हजें किन्नरे वरी खोंतीन गळवळटा. कीर हेरेसा पासत म्हजें काळीज दुखीन धबधबता. थकोन खोर्शोन मोहाब उंच जाग्यार वचत ताच्या मंदिरांत प्रार्थना करूंक रिगत. पूण सगलें निर्फळ. ताच्यान कांयच करूंक जावचें ना. मोहाबा विशीं बाकीत. मागां सर्वेस्परान मोहाबा आड असो निर्णय घेतलोलो. आतां सर्वेस्पर हें जाहीर करता. मोहाबांत इस्पा भायर लोक आसूनय ताची तेजवंत पदवी मुशारेकारांची वर्सां मेजतात. तशें मेजून तीं वर्सां भितर सगळीं मोडोन वेतली आनी ताचो उरत तो लोक भोव थोडो किरकोळ आनी बोळ नासलोलो जातलो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.